हे जावन आसा कलांगूट मार्केटान आनी मेन सर्कलाचेर आनी एक गाय हे हांगासर डस्टबीन आसलें तें ओडून हाडून रस्त्यार काडलां. पूण हे कोण सायडीक काडपाचें हें करिनात घेवपाचें. पूण आतां एक आमचो काड अबे उखल उखल बाबा उखल उखल्ले तूं काय ना रे उखल्ले या रे. अबे एकटो आयलो उखलूंक पूण तो हांव व्हिडियो करता म्हणून तो गेलो. पूण त्या कितें मनान आयलें हांव उखल्ले बाबा काडे काडे काय ना रे या रे काडे बाबा राव मातशें राव. हे पळय बसी बा आयल्या हे सगळे ट्रॅफीक ब्लॉक जाला. हे गायन हे डस्टबीन हाडून हांगा सायडीक उडयला मदें रस्त्यार ते सायडीक आसले. म्हाजें म्हणणें कितें हेका व्हडले ते ट्रास्को येता हे आमचे लोक दुबाय वयतात आनी खंय वयतात पळोवपाक. पूण मातशें हें लक्ष दिवचें की दुबाय कशें यूज करतात ते. थंयसर व्हडले ट्रास्को आसता न्हू अशी डस्टबिनां आनी जी गोरवां हाडून रस्त्यार उडयता. पळया सगळें ट्रॅफीक ब्लॉक जालां. पळयात हें पळयात हें आतां सगळें हांगा रस्त्यार आनी हे गायन हें सगळें आतां ब्लॉक केलां. पळयात हें जावन आसा कलांगूट मेन मार्केट. मायकल बाब मातशें हेचेर नजर दवर. हे पळय ही गोरवां हाडून रस्त्यार उडयता. तुमची डस्टबिनां दवरल्या ती पत्ती करतात. पळयात आतां गाडयो येता कितें येता पूण ही गाय सायडीक सरना. ती सारकी नेटान लागला खावपाक. हें ब्लॉक आतां ते गायेक लागत. मातशें हेचेर लक्ष दियात. ही गोरवां मातशी पळयात. गोरवां खूब जाल्या कलांगूट बाजारान. ती फकत डस्टबिनां उगडटात आनी ओडून रस्त्यार हाडटात. चला मातशें पावयात आमचो गार्बेज मिनिस्टर तेच्या कडेन आनी आमचो कलांगूटचो मिनिस्टर मातशें पळोवन घेया हेचेर. हें आमच्या कलांगुटान जाल्लें आसा. बरें देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.